पर्यां भुमिका देवळाच्या काल्यांत दोन गटाचो वाद, एकामेकांक फातरायले, 50 जखमी घाल्या हॉस्पिटलांत. पुलिसांनी परिस्थिती केली कंट्रोल. देवूळ फुल सुरक्षेत दर्शनाक उक्तें. बांयगिणी कोयरा प्लांटाचेर बीजेपी आड बीजेपी, परत टेंडर काडून प्रक्रिया लायता तडीक. बाबूश उलयलो, हाडूनच दाखोवचो. आमदार राजेशाची चॅलेंज. नवे शिक्षणीक धोरणा सकयल दोनूय जिल्ल्यांत 2 क्लस्टर विद्यापीठां. मुख्यमंत्री म्हणटा पारदर्शकते खातीर नोकर भरती आयोग. मोपाची सरकाराक येणावळ सुरू. काँग्रेसीच्या 10 फुटीर आमदारां आड केशीच्या निकाला प्रमाण आता 8 फुटीरां आड याचिकेचो निकाल दिवचो. गिरीशाच्या आदोगादाची हायकोर्टांत विनवणी, चल्ले सुप्रीम कोर्टांत. मिड डे मील पुरवण करतल्यांक दरवाड. शिक्षण संचालक म्हणटा वेळार फंड मेळटलो जाल्यार सप्लायर सेल्फ हेल्प गटांनी वेळार बिलां दिवची. 108 इमर्जन्सी ॲम्ब्युलन्सीक बीएसएनएल सेवेचे ब्रेकडावन वाडले. डिसेंबर 2024 6 फावट खंडीत. बीएसएनएल नेटवर्क डावन, बीएसएनएल वाले धुकलतात एक्सचेंजांचेर. 31 जानेरा आदीं सर्व्हिस प्रोव्हायडरांनी जावचे रजिस्टर, नाजाल्यार लायटीच्या खांब्यावेले केबल कापतले. IT खात्याची शिटकावणी, लायटीचें खातें म्हणटा कापतलेच.